हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन. आयज मकर संक्रांत आसा म्हणून सकाळीं उठून बेगीन न्हावलें. दाराची बीन म्हटल्यार दार झाडून पुसून बीन घेतली, रांगोळी काडली आनी सगळें न्हावन बीन जातकूच पुजाची मांडावळ केली. आयज न्हू सुगड पुंजलो आनी ह्या वर्सा चिंत्ता हांव की मकर संक्रांत जी आसा ती सारकी सिंपल भाशेनूच करपाची. आयजूय एक सकाळीं उठतकूच प्रॉब्लम जालो असो की म्हटल्यार गिजराक उदक मारलें हांवें आनी मागीर उदक गरम जातकूच बालदेन सोडलें आनी भायलें सगळें झाडपाक बीन घेतलें. आनी हांगा उदक सोडून जातकूच न्हू बालदी फूल ओवरफ्लो जावन फूल आख्खें गरम उदक व्हांवून गेलें आनी बकेटान तें थंड उदक उरलें. मागीर म्हटलें लायट बीन वचोंक जायना म्हणून फटाफट गिजर मारून परतून घेतलो आनी मागीर परतून बकेट रिफील करून घेतली. हातूंत कितें जाता, घोव ऑलवेज सांगीत आसता की हाज्या कारणामुळेनूच बील वाडयतलें. बट म्हाजें अशें आसा की सकाळची इतली गडबड आसता, खंयच्या कामार खंय लक्ष दिवं आनी कशें कितें करूं कांयच एडजस्टमेंट जायना. आनी ताज्या भितर अशें कितें सण बीन आयले जाल्यार आनीक गडबड आसता, बिकॉज घरान कितें स्वीट करपाचें, देन सगळें पुसून झाडून बीन बरें वेवस्थीत. बिकॉज पुसना सद्दां पुसना हांव, केन्ना खंयचो एक वार बीन आसल्यार पुसता, बट सण मदींच सण बीन येतकूच पुसचेंच पडटा. सो तेका लागून न्हू आयज अशें म्हाजें बकेटभर उदक बेश्टें वेस्ट गेलें. म्हाकाय खंय तरी दिसलें की कितली ती गडबड आसूं न्ही, बट लक्ष फूल सगळ्या कडेन दिवपाकूच जाय. बट एक फावटी न्हू कामाच्या वेपान कांयच कळना. सो हांगा न्हू म्हजी पुजा बीन जाल्ली आनी काल राती कडेन हांवें तांदूळ आनी उड्डाची दाळ भिजोवपाक दवरलेली आनी चिंतलेलें की संक्रांतीक न्हू पोळे काडपाचे म्हणून. पुरण पोळयो करपाक घेता आहलें हांव, बट प्रॉब्लम कितें, गोड आमच्या घरान कोणूच खायना आनी खावपी आसा तें हांवूच. आनी हांवूय खावन खावन कितलें खातलें म्हणून म्हटलें पोळ्यांकूच म्हटल्यार हें बीन तांदूळ आनी उड्डाची दाळ फुगत दवरया आनी रातचें बरें वांटून बीन दवरलें. बट न्हू पीठ आतां थंडीक लागून फर्मेंटूच जायना म्हणून कितें केलें, फ्रीज जी आसता न्हू फ्रिजाच्या सायडीन दवरलें हांवें, सो दॅट फ्रिजाची जितली म्हटल्यार गरमसाण आसा ती मातशी ताका लागून पीठ बरे भशेन येवनी म्हणून, फर्मेंट जावनी. बट तशेंय करून पळयलें, बट तरी पोळे येवंक ना, म्हटल्यार पीठ वयरूच येवंक ना म्हाजें. आनी तरी मागीर न्हू बरें फेटून बीन घेतलें, तें बरें मिक्स बीन केलें, इल्लेशें मीठ बीन घातलें. राती कडेन मीठूच घालूंक नासलें, तेंय विसरलें हांव. ह्या दिसांनी खूब गडबड जाता, खंय कितें लक्ष दिवं कांयच कळना. आनी तरी न्हू प्रॉब्लम कितें आसा, पीठ जरी फर्मेंट जावन येवंक ना जाल्यार न्हू एक म्हाजें बरें जाता की हो जो कास्टींग पॅनचो तवो हांव यूज करता न्हू, तातूंत कशेंय भाशेचें पीठ आसूं, पोळे म्हाजे बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट येता, सारके हॉटेलांतले त्या भशेन क्रिस्पी कशे. आनी ताज्या बरोबर न्हू आयज बटाट्याची भाजी केल्ली. सो बटाटे जितले 6-7 आहले न्हू, सो ते बटाटे बीन बरे उकडोवन घेतलेले हांवें आनी थंड उदकान बरे भशेन दवरलेले, सो दॅट पील ऑफ करून तेंची बटाट्याची भाजी करपाची. आयज मातशे पोळे न्हू चडूच केल्ले हांवें, व्हडल्या कुकरानूच घातले. म्हाज्या फुड्यान 2 कुकर आसा, व्हडलो कुकर आसा आनी एक ल्हानसो कुकर आसा. आनी चड करून हांव ल्हान कुकरानूच घालता, बारीकशा कुकरानूच घालता, बिकॉज आमी तिगूच जाणां न्हू, कितलेशे जाय. बट आयज न्हू म्हाका जायते जाणांचे डबे, मागीर आयदनां बीन म्हाज्या नेबरांची बीन आहली, ती म्हाका रिटर्न करपाची आसली आनी म्हाका आयज कामाच्यारूय न्हू तशेंच म्हाका पोळे व्हरपाचे आहले. सो आयज मन येयलें सगळीं जाणां बसोन, म्हटल्यार पोळे बीन बसून खावया म्हणून, नाश्ता बसून खावया. सो तेका लागून न्हू जे कोणाचें कितें कितें रिटर्न दिवपाचें आहलें न्हू, तेका लागून ती क्वॉन्टिटी म्हाजी पोळ्यांची वाडली. आनी हे भशेन खुबशे अशे न्हू कितलेशे हांवें म्हाका दिसता कावंट देखून करूंक ना, बट क्वॉन्टिटी आनी म्हटल्यार आमकांय पावले, घोवाकूय पावले, कामाच्यारूय पावले, नेबरांकूय पावले आनी म्हाका म्हाजे भावाचो बीन डबो दिवपाचो आहलो, सो तांकांय हांवें दिले. बिकॉज कशें आसा, कोणीय कितें दिलें इन रिटर्न दिवपाकूय तितलीच उमेद येता, बट कितें तरी बरें स्पेशल आसूंक जाय, कितें म्हटल्यार नाश्ता ना जाल्यार आमी कितें आपल्या हातीन प्रिपेर केल्लें. आनी अशें म्हणटात न्हू की आपल्या हातीची चव तितली चडशी अशी बरी लागना, बट दुसऱ्यांनी कितेंय दिवं तें, एक सादी दाळ देखून दिली न्हू, बट लोकांच्या घरांची दाळ जावं, चिकन जावं, नाजाल्यार हुमण जावं, कितेंय जावं बरेंच लागता. सो तेका लागून आयज खुबशे जाणां खुबशे अशे पोळे केल्ले आनी सगळ्यांक दिवन हांवें हें सगळें काम वायंड अप केल्लें. मागीर किचनांतलें सगळें वायंड अप जातकूच बेडरुमान येयलें, सायड बाय सायड हें बीन सगळें सेट करून घेतलें. बिकॉज कशें आसा, सण आसल्या कारणान घर बीन तितलेंच नीट एंड क्लीन आहलें तितली पॉझिटिविटी वाडटा. आनी अशें जावंक जायना की फक्त आमचो हॉल आसा तोच क्लीन उरोंक जाय. हॉल मेन तर क्लीन उरोंकूच जाय, बट सायड बाय सायड जे बेडरूम्स आसा, बाथरूम आसा, किचन आसा, बाल्कनीज, ते बीन सगळें स्लोली वायंड अप करतालें जावं. जेन्ना जेन्ना हांव एक पळो घालतालें आनी मागीर सायड बाय सायड एक टार्गेट कितें तरी घेवन सगळें काम सेटअप करतालें. म्हाका न्हू हे भशेन संवयच ना की पोटाचें जें कितें आसा तें करपाचें, खावपाचें आनी वचपाचें आनी बाकीचो सगळो जो पसारो आसा तो तसोच दवरपाचो. ओके, केन्ना केन्ना न्हू म्हाजी आयदनां, टू बी फ्रँकली स्पिकींग, केन्ना केन्ना म्हाजी आयदनां तश्शी बेजिनान आसता, बिकॉज टायम न्हू एडजस्ट जायना. सो मागीर कामा वयल्यान येतकूच फर्स्ट आयदनां बीन वायंड अप करता, ऑर एल्स जेवन जातकूच सगळीं एकठांय करून मागीर धुता बीन. बट अशें नासता की झाडूच केन्ना मारूंक ना, ना जाल्यार खंयचो एक सण येयलो जाल्यार पुसूंकूच ना, आसूं न्ही देवा तूं पाव, तसलें म्हटल्यार तें करूंकूच जायना. बिकॉज इतलें मागीर न्हू इनकम्प्लीटशें फील जाता. म्हटल्यार हे कामांची न्हू ल्हानपणा पासुनूच म्हाका संवय आसा आनी तें म्हाजें
फक्त म्हाज्या आईक पळोवन हांवें शिकलेलें आसा, ग्रो अप जाल्लेलें आसा. म्हाज्या आईक न्हू नीट निवळ एक टायमाक भूक ती दाबोवन रावोंक शकता. ती न्हू एक 2 जेवची 4 जेवतली, बट जी कितें कामां आसा न्हू ती तिका वायंड अप करून मागीर सगळें अन्न वयता तिच्या पोटान. सो तशेंच कितें तरी म्हाजें आसा. सो आतां हें तुमी पळोवंक शकतात. सायड बाय सायड म्हजी कामांय चालू आसा आनी किचनानूय मिडल येवन हांव हें सगळें वायंड अप करतां. हें जें आतां हांव पोळे काडटा न्हू तशें म्हाका पयलीं येत नासलें. म्हटल्यार हें रोटेट करपाचें स्पॅरिकल टायप अशें केन्नाच जमनासलें. पयलीं म्हजे दाट अशे पोळे जाताले. बट म्हणटा न्हू लायक आमकां जशी आमची संवसाराक वर्सां जाता तशें आमी शिकतात. आनी तेंच कितें तरी लायक लकिली म्हाका तवो बीन बरो मेळ्ळो. हो म्हजो हावज वॉर्मींग आसलें न्हू तेन्ना आमकां जायते म्हटल्यार युटेन्सिल्स खूब येयले. सो आनी थोडेशे हांवें प्रायर सगळी खरेदी करून दवरलेली. सो हो तवो आनी हे भाशेन हांव डोसा काडून घोवाचो बीन नाश्ता रेडी, फूल कडक चाव आनी ताका न्हू कालची उरिल्ली मशरूम चिली आसली, बटाट भाजी चड तो खायना म्हणून बेश्टी इल्ली तेकयली हांवें आनी ताका दिली. सो ताका सर्व करतकूच म्हाका कामाक व्हरपाचें आसलो डबो आनी हांवें कितले 6 क्वॉन्टिटी व्हेले हांवें डोसा बिकॉज आमी 3 जाणां आसा न्हू सो मेळोन बीन बरे भशेन खावया. बट मागीर एकटी टीचर म्हणपा लागले की आपलो उपास आसा संक्रांतीचो. म्हाज्यान उपास सगळेंच जायना. खंय तरी आतां लायक जेन्ना आमचो ब्रेस्तार आसता मार्गशीर्श म्हयन्याचो तो एक आनी साईबाबाचें व्रत जें म्हाजें आतां चालू आसा तो एक. सो फाल्यां ब्रेस्तार आसतलो तो तुमकां व्लॉग हांव नक्की शेअर करता. बट ताज्या पयलीं न्हू हांव तुमकां कितें तरी दाखयता, नक्की पळयात. न्हू तुमकां कोण तरी दाखयता. यू वील जस्ट कीप क्वायट अँड जस्ट वॉच इट. एक्चुली इतले कामाच्या गडबडीन हें कशें दिसलें तो प्रश्न येतलोच. बट सकयल काकीगेर तेंचें आयदन जेन्ना रिटर्न करपाक गेलें न्हू तियेन म्हाका दाखयलें की हांगा मोर दोन भोंवता म्हणून. सो फटाफट येयलें आनी तुमकां दाखयलें. आतां ते क्वायटली भोंवता बट पावसा टायमार न्हू इतलो तांचो आवाज आसता. आतां सगळे कपडे बीन दिसता. आतां न्हू रेडी जाता हांव कामाक वचोंक जाय. हेअर वॉश केल्लो संक्रांत म्हणून. सो खूब जाणांचे डबे बीन आयज पॅक केले. सगळे दिता हांव एक डबो तेंचो अँड मोर गेलो दिसता. चलो. You can't kill me! Solo kill you, good pendejo! Disrespect mi familia, I hurt you! Shut you up! Coñazo! You wanna be sister? We are young. हे म्युझिकाक आमी बायलां ना पूण दादले चडशे फॅमिलियर आसतले बिकॉज बॅकग्रावंडान जी म्युझीक आसा न्हू ती एक्चुली GTA गेम चालू आसा जे हांवें तुमकां खूब पयलीं न्हू कितें म्हणटात ते जॉयस्टीक दाखयल्ले. सो तातूंत GTA गेम एक पयलींची आसा. सो केन्नाय न्हू हांवूय बसून खेळटा. इवन आय यूज टू लायक टू प्ले GTA गेम पयलीं खूब म्हटल्यार खूब क्रेज आसतली. आनी मागीर न्हू रेडी जाता म्हाका म्हाजो दुपट्टाच मेळनासलो. बट मागीर न्हू हो रेड कलर दुपट्टा घेतलो. हो एक्चुली दुपट्टा म्हजो दुसरे चुडीदारा वयलो. बट हाज्यार म्हटल्यार घेवया बिकॉज दुपट्टा जो आसा न्हू तो म्हाज्या घोवान मशिनेन घालून धुवपाक उडयलो. ताका इतलेंच सांगलें की जे कितें कपडे आसा ते लागीं कर आनी मशिनान घाल म्हणून. ते एक काम करता लकिली आनी ते मागीर ताणें म्हाजो दुपट्टाय घातलो आनी म्हाका दुपट्टाच मेळनासलो. सो हो आयज रेड कलरचो मातसो एडजस्ट केलो आनी कामाक वचपाक आतां फटाफट भायर सरलें बिकॉज आतांच्यान हांवें न्यू रेजोल्युशन मायन टार्गेट सेट केल्लो आसा की कामार हांव टायमार पावतलें. सो फटाफट बॅग बीन पॅक केली. बॅगान कांयच ना भितर फक्त एक मोबायला लागून येदी व्हडली बॅग. जीपे बीन ऑल आमचो हांगा हितूनच आसता मोबायलाचेरूच आसता. सो पयशे कॅरी करपाची गरज ना. चावी स्पॅक्स आनी जे कितें व्हडले डबे आसले ते. बॉटल काय भितर वयची ना. सो बॉटलूय हातीन घेतली आनी कामाक वचपाक भायर सरलें. आनी आतां संक्रांत रोखडें म्हणोंकूय येयना. सो संक्रांत आसल्या कारणान आतां इन्विटेशन्स आमकां बायलांक आसतले आनी आमी बरी साडयो न्हेसोन आमी विजीट करतली एकमेकागेर आनी हळदी कुकुमाक वयतली आनी व्हाण हाडटली. सो एक न्हू हांगा एक फील बरी येता की साडी न्हेसोंक जाय बरे भशेन रेडी जावन दुसऱ्यांगेर विजीट करपाक जाय. थंय आमी बायलां मेळटा. खूब म्हटल्यार खूब बायलां आमी अशी आसता की खूब तेंपान बीन मेळटा. सो तें एक बरें दिसता. सो हळदी कुकुमाक भायर सरलें. आईन दिल्ली फाती बीन घातली हांवें जात्रेची आनी आयज कितें कितें मेळ्ळें तें तुमकां दाखयता. गोडाची धेप, 2 साबण आनी हे पर्स मेळ्ळे आनी 2 आसले बट ते बाबू खेळटा. सो आयचो व्लॉग हांव हांगाच काबार करता. लायक जालो जाल्यार नक्की सबस्क्रायब करा आनी असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.